सगळ्या देवदेवतांक नमस्कार करता आनी आज जी निरंकलाक ही कॉर्नर मिटींग आयोजीत केल्या त्या कॉर्नर मिटींगेक हांगा उपस्थीत आशिल्ले मडगयचे आमदार माजी मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर, बोगोचे आदले उमेदवार म्हणजे मित्र बाबाभाई प्रभू, आमचे केंद्रीय समितीचे सदस्य वर्किंग प्रेसिडेंट नारायण सावंत आणि बाकीचे सदस्य ह्या वाठारांतले जाणकार हांगा उपस्थित आशिल्ले कार्यकर्ते निरंकाल वाठारांतले म्हज्या भावानो आनी भयणीनो दीसभर भोंवलो आनी त्या ताळो पडटा उलोवपाकूय चड जायना तरी पूण तुमकां सांगता गेले 4 महिने आमी ह्या वाठारांत शिरोडा मतदारसंघांत प्रचार करता आनी शिरोडा मतदारसंघाची जी परिस्थिती आसा तिचो जवळ जवळ पयलो अभ्यास कितें जाय कितें नाका कशें आसचें हो आमी थोडोफार केल्लो आसा. आतांच विकासान म्हणलें जॉब जाय त्याची बी तयारी आनी त्याची बी कशें दिवचें हाचोय विचार आमी करतले. पूण आज शिरोडा मतदारसंघाचेर ही परिस्थिती कित्याक आयल्या ही सगळे जाण उलयतात आनी त्यातूंत भितर 1.5 वर्सा नंतर पोटनिवडणूक कित्याक आयल्या हें बी उलयतात. ही पोटनिवडणूक आमचेर जी लादली शिरोडा मतदारसंघाचेर ती स्वार्थापोटी लादल्या. जो आमदार आशिल्लो तो आमदार राजिनामो दिलो आनी तोच आमदार राजिनामो दिवन परत दुसऱ्या पक्षाचो उमेदवार जावपाक सोदता आनी तो उमेदवार जाला आनी सगळें पळय आयकूं येता की तो विकासा खातीर ताणें खंय कसल्या विकासा खातीर तो गेला हें अजून ताणें शिरोडकरांक उत्तर दिवना. कित्याक गेला तेंय शिरोडकरांक सांगूना. लोक म्हणटात 70 कोटी मेळ्ळे म्हणून गेलो म्हणून. पूण जेन्ना एक आमदाराक 5 वर्सां दिता तेन्ना त्या आमदारान 5 वर्सांचो आपलो कार्यकाळ पूर्ण करचो लागता आनी त्यातूंत भितर जीं कामां आसा तीं करचीं लागता. पूण अशे जे लोक स्वार्थापोटी दुसऱ्या पक्षांत उडी मारतात आनी जनतेची गैरसोय करतात तांकां मोगो पक्षान सातत्यान विरोध केल्लो आसा. आमी हो विरोध 2009 सुरू केल्लो आनी आमी ताचेर प्रचारूय करताले मोगो पक्ष म्हणून की बाबा मोदी जो आमदार सोडून वता त्याच्या विरुद्ध आमी आवाज उठयत आसात आनी त्याच खातीर जे हे 2 आमदार जे सोडून गेले ताचे विरुद्ध आमी लढाई सुरू केली. आमी हायकोर्टांतूय गेले आनी हायकोर्टांतल्यान आमकां जेन्ना न्याय मेळुना तेन्ना आमी ठरयलें की आमी जनतेच्या दरबारी वतले आनी न्याय मागतले आनी म्हणून आज आमी तुमच्या म्हऱ्यांत शिरोडे आयिल्ले आसा आनी शिरोडेची जनता आमकां योग्य न्याय दितली अशी आमकां अपेक्षा आसा. कारण स्वताची पोळी भाजपा खातीर सगळ्या लोकांक ते ग्रहीत धरता. सगळ्या शिरोडकरांक तांणी गेली 30-35 वर्सां ग्रहीत धरिल्ले आसा, वेटी धरिल्ले आसा. तांकां दिसता आमी दोगूच जाण आसतले आनी दोगूच जाणां पैकी एकल्या कोणीय तरी येतलो आनी शिरोडकार सगळे तांकांच मतां मारतले आनी त्या खातीर म्हाका इतलो विरोध जाता ह्या शिरोडा मतदारसंघांत. पत्रकार म्हाका एकूच प्रस्न विचारता तुका इतलो विरोध आनी वयल्यान प्रेशर आसतना तूं कसो काम करता काय म्हणून. तर हांवें ताका एकूच सांगलें हांव काम करता तें शिरोडकाराच्या सपोर्टाचेर करता, गव्हर्मेंटाच्या सपोर्टाचेर करना. शिरोडकारांतलो प्रत्येक मतदार हो म्हाका सपोर्ट दिता आनी त्या खातीर हांव फुडें सरिल्लो आसा. इतल्यो अडगळी आज आमचेर हाडल्यो तांणी. फॉर्म सुद्दां भायर उडोवपाचो प्रयत्न तांणी केलो. अशा मनशाक फक्त सत्त जाय. आनी एक गोश्ट सांगता, हांव ज्या वाठारांत भोंवतालो त्या वाठारांत हांवें पळयलें खुबशे भुरगे आज 42, 43, 44 जाल्या, पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्या, ग्रॅज्युएट जाल्या, बरे बरे शिकिल्ले आसात. तांकां आज ते ह्याच मनशा फाटल्यान गेली 20-22 वर्सां रावले आनी आज ते 45 वर्सां आजून तो सांगता तांकां नोकरी दिता म्हणून. म्हणजे तुमी चिंतात
20-22 म्हणजे त्यांना ते भुरगे 22-23 वर्सांचे आशिल्ले आणि त्याच्या फाटल्यान रावन रावन आज 45 वर्साचेर गेले. ही वस्तुस्थिती आज शिरोडा मतदारसंघात आसा. सगळे जाण कितें तरी प्रायवेट करता, आपले कितें तरी करता हें भोंवतना म्हाका कळ्ळां. आनी भरपूर शिकिल्ले भुरगे आसात आनी आज तर परत ही परिस्थिती आयली. येदा कदाचीत येवची ना तुमच्या सपोर्टान हें 100% खरें आसा, पूण हें आयली जाल्यार फुडलीं 15-20 वर्सां परत हे 22 राजू सारके 22-23 वर्सांचे भुरगे आनी 20 वर्सां आपली गेली, तेय बी परत 40 वर्सां. त्या खातीर शिरोडकार शिरोडेच्या मतदारांनी एकूच विचार करपाक जाय की आमी आज जी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या तातूंत आमी चेंज करतले, आमी ह्या दोगांकूय घरा बसयतले आनी एक नवी नवो उमेदवार म्हाज्या सारक्याक तुमी निवडून हाडटले हो विचार तुमी करूंक जाय. कित्याक आज ज्यो अडचणी शिरोडा मतदारसंघांत आसा, मूलभूत सुविधा म्हणटा आमी ताका, संडास म्हणा, लायट म्हणा, रस्तो म्हणा, अश्यो खुबश्यो उदक, ह्यो सुविधा अजून आज कोणाक पावल्यो ना. आनी इंटरनेट कनेक्शन जे 21व्या शतकांत कंपलसरी भुरग्याक जाय, आज नीड जाली ती इंटरनेट कनेक्शन किंवा रेंज ही तीच आमकां हांगा मेळना, खूब कडेन मेळना शिरोडा मतदारसंघांत. आनी ते भुरग्यांक आज सगळें शिक्षण जें आसा तें ऑनलायन आसा आनी ह्या भुरगे त्या पसून वंचीत आसा. तोरला पाजे सगळे कडेन निरंकालाक सुद्दां आसा थोडे कडेन, ती सुद्दां तेंच्यांनी ती सदी सोय आमी म्हणटा डिजीटल इंडिया सगळे कडेन केलें, कार्डान पेमेंट करपाचो कॅश वापरपाचें ना सगळें उलयता, पूण ही सोय प्रत्येक गांवांत दिले की ना शिरोड्या मतदारसंघांत. अशे खुबशे अडचणी ह्या मतदारसंघांत आसात, त्या अडचणी सोडोवपा खातीर आमी शिरोड्यात आयिल्ले आसा. तुमच्या सहकार्यान ह्या पोटनिवडणुकीक तुमी म्हाका प्रचंड बहुमतान निवडून हाडटले अशी हांव अपेक्षा बाळगतां. आनी जी जी कितें कामां आसा उदरगतीची आनी जो एटमॉस्फियर जो एक गांवांत तयार करपाक जाय, प्रत्येक घरांत तयार करपाक जाय हें वातावरण, तें तयार करपाचो निश्चितूच प्रयत्न ह्या 3 वर्सांत करतलो आनी ती कामांय बी करतलो अशें ठामपणे सांगता आनी म्हजी नोंद सोंपयता. देव बरें.